मडगांव म्हणून आनी कोण ते सगळे भोंवतात ते मदींच म्हणून कोणाचे कलेक्टिंग एजंट म्हणून करपाक आनी हें ते म्हणून कोण तरी म्हणून सांगतात कितें वेगवेगळी नांवां सांगून म्हणून मडगांवान बाबा आमी हावस शॉप टॅक्स भरतात बोर्डाचो टॅक्स भरतात आनी वेगळे पयशे कसले म्हणून कलेक्ट करपाचे आसता मार्केट म्हणजे आमी भितर मार्केटां भितर बशिल्ले आसतात ना न्हय आमी मार्केटां भितर बसूना जाल्यार सोंपो आमकां कित्याक सोंपो नांवाचे जे पळय बाजारात मनीस सोडल्यात ताजो अर्थच कितें सोंपो पूण येता सोंप्याचें म्हणून हांगा सोंपो कसलो लागता आमकां जे पळय म्युनिसिपल मार्केटां भितर बसतात कोणी पाव विकपाक बसूं कितेंय विकपाक बसूं तांचे कडेन सोंपो न्हय किंवा नुस्त्या बाजार कोणी बाबत बसतात नुस्तें विकपाक बसतात ते काय कोणी बसतात तांकां जे सिटी दिली हांगा कितें मडक्याची स्लीप दिली अशें करून हांगा दुकानाचेर येवन पिडप दादागिरी करप बेश्टावप आनी तेय आमचे सारके सिनियर सिटीजनाक हाजे सारके आनी लज ना रे बाबा मडगांवांत म्हाका सामको बेजार आयला पळोवन हांगा कितें चल्लां तें सद्या कोणाचोच कांय येना हो हागेलो मनीस तो तागेलो घट तो तागेलो घट आनी वेगळें कितें सांगपाचें आसा